हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो तुमकां आयज प्लेस चेंज दिसता आसतली. सो आयज हांव म्हाज्या दिदीगेर आयला, म्हाजी भयण, व्हडली भयण. सो मस्त येवपाचें मेन रिजन अशें कांय ना, म्हटल्यार आतां खूब दीस जाले आमी मेळच नासली. ते लास्ट टायम आमगेर आयले तितके झाडां घेवन आयले म्हटलेलें पळय तेन्नाच. सो म्हटलें आमी आयज या. पावस पडटा पूण भरपूर, कालू भरपूर पडटालो आनी आयजूय पडटा. सो म्हटलें लागींच ते फोंडाच रावता त्या फ्लॅटान. सो म्हटलें मातसो बारीक जाता तशें या. आणि तेणी बी म्हणटाले ते बाबू का पोव जाय पोवच ना. सद्या ते व्हिडिओ कॉलूच करताले. सो म्हटलें आयज या. आनी तेका बी 2 बाबू आं. सो म्हटलें हांव बी मेळनासलें तेंकां खूब दीस जाले आनी तेंची एग्जाम चालू आसली नासली. सो म्हटलें आयज या म्हटलें. सो आयज हांव आयलो तेणी पळय पळय ते गुलाब म्हाका हाडलेले तेणी दिल्ले हाडून. बट म्हाजें जावना, तेजें बरें जालें पळय. आनी तुमकां गाडयांचो आवाज येता आसतलो. सो रोड आसा, अश्यो गाडयो वयता आनी हो ग्रावंड दिसता तुमकां? दिसपाना एक्चुली, ना दिसना. हो स्विमींग पूल आसा, तो कॉम्प्लेक्स ग्रावंड म्हणटा पळय, मिलिटरी कॉम्प्लेक्स ग्रावंड. तो आतां सद्या सगळीं झाडांच दिसता. ती आतां पावसान सगळीं झाडांच येयल्या म्हण ते दिसना. स्विमींग पूल, स्विमींग पूल. सो हांगा येता, पावसान सुद्दां येता न्हांवपाक. गरमेन तरी खूब आसता तेंचे. आमचे बाबू बी वयता, दिदीक 2 बाबू. सो तेवूय गेल्ले थंय गरमे दिसांनी थंय न्हांवपाक. सो भय करीश हांगा बसला दिदीगेर. आतां तुमकां दिदीक मेळटा. दिदी पळय, हे म्हाजे दिदी. सो दिदी आनी म्हाजें बॉन्डिंग आं. खूब बॉन्डिंग म्हटल्यार अशें आसतात सगळ्याचें बॉन्डिंग, पूण म्हाजें आनी ताजें सामकें खूब चड. म्हाजी खूब कॅर घेता ते, खूब सपोर्टीव म्हणटा तशें. खूब म्हटल्यार खूब अशें पयलूच्यान ना, पयलू लग्न जावचे पयलू सुद्दां आनी लग्न जावचे मागीर सुद्दां तेणी खूब कॅर घेतला म्हाजी. अशें आतां तुमकां खबर आसा लग्न जावन लायफ मातशी चेंज आसता. सो ते म्हाका पयलूच एडवायस दिल्ली अशें आसता अशें आसता अशें. एवरी डे ते म्हाका कितें जालें कितें अशें सांगता. आनी तेजे विचार आसता पळय ते खूब बरें आसा. सो म्हाका खूब बऱ्याक पडलें तेजें. अशें शी इज लायक माय सेकेंड मदर अशें सुद्दां सांगपाक शकता. आनी हांव सांगता बी, करिशाक सुद्दां म्हणटा हांव ते म्हाजे सेकेंड मदर म्हणून. आनी हय अशें. आनी अशें म्हाका पयलू लग्ना पयलू एक सुद्दां कांयच जेवण करपाक कळनासलें. कांयच म्हणल्यार कांयच कळनासलें. मातशें अशें सालाद हें करतालें हांव. पूण अशें आतां लग्न जावन हांव कितें न्ही ताका फोन करता, ताका आनी मम्मी कशें करपाचें तें म्हाका सारकें एक्सप्लेन करता. कितको खंयूय आसूं हांव ते बँकेन सुद्दां गेलें जाल्यार आतां कॉल करतालें की ती कशें करप गो जेवण. सो ते सांगतालें म्हाका अशें अशें करप. खूब खूब म्हाजें खूब म्हणल्यार खूब म्हाजें सपोर्टींग पिलर म्हणटा पळय तशें ते. हो दिदीचो धाकटो बाबू. नांव सांग तुजें? मनीश. आनी कितके शिकता तूं? 6th. आनी हो व्हडलो बाबू. हेलो गाइस, मयंक. 9th क्लास. 9th क्लास खंय. आनी ते दोगूय न्ही बरें पेंटींग बी बरें करता. सामकें बेस्ट स्केच. कसलें म्हणटात तें पेंटींग? एनिमी न्हू. काडला आसतलें न्ही तुमी? दाखयता तुमकां तेंचें पेंटींग दाखयता. हो आतां धाकटो बाबू मनीश पेंटींग दाखयता खंय तेजें. पळय या काय बरें काडटा पळय तो. कितें म्हणटा रे हिंकां? हो कोण? इताची. कोण? इताची खंय. पळय तेणी काडल्या आं सामकें. हेणी हे पेन्सील तेंचे पेन्सील ड्रॉइंग मरे हें. पेन्सील स्केच म्हणटा ताका. पळय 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 सामकें प्रोफेशनल ते सामकें स्केचिंगाक. पळय सगळें तेणी काडला. आनी मयंकू काडटा तेजो व्हडलो बाबू. मयंकाले खंय रे? हे पळय तेणी सामकी फायल बी केल्याय पळय. नांव बी बरयलां. कोण रे हो? सुकुना खंय. ते कोण तुमचे कोणाले भायर धाकटी भुरगीं बी आसतले तिंकां चड खबर आसतलें कितें तें एनिमी बी. आमकां तितकी नॉलेज ना ती. एक्चुली हांव बी तिंगेर येता न्हू तेन्ना ते म्हाका दाखयता अशें अशें म्हणून. हांव हय हय म्हणटा पूण म्हाका तितकी ती आयडिया ना. आनी तेजी मम्माक म्हणल्यार म्हाजी दिदीकूय बी नासतली. स्कुलान बी व्हरता रे तुमी दाखोवपाक? स्कुलान एलावड ना आसता. ते अशेंच घर टायमपास तेंचे हें आं स्केचिंग. आनी पळय काय बरें काडलां. सामकें बेस्ट. कोण रे हो? शिसुई खंय. हो मिनाटो मरे सारकें मरे. पळय बेस्ट काडटा ते.
सामकी फायल सामकी असाइनमेंट बी दिलेले आहे पशी बाई. आणि एक आम्ही शाणू म्हणटा मोगान अशें तेजें नांव मनीश म्हणून सांगलें न्हू हांवें. आनी तो बाबू आनी हो शाणू चौगाय M4 या. दिदीचें नांव सांगलें न्हू हांवें मोहिनी. म्हटल्यार कडले आमच्या घरा कडले तेजें संगीता तेका जिजून मोहिनी नांव दवरला कारण तेजें मोहन नांव. सो मोहन मोहिनी हो आमचो मनीश आनी हो मयंक. सो M4 ती चौगाय. आणि कसली हॉबी आसा रे तुजी मयंक? माझी क्रिकेट आणि फुटबॉल. क्रिकेटा बॉल आहे फास्ट. बॉल आणि लेफ्ट हँडेड मर तू? लेफ्ट हँडेड तो. आणि हांगा ग्राउंड आसा न्ही तो बी वयता मर तुमी खेळपाक? स्विमींग पुलाक वयताले. तो स्विमींग पूल बी आसा. आणि शाणू दिले तुजी क्रिकेट दोगूय सेम ते. पूण कितें जेवणा दोगूय ऑपोजीट त्या. हो सामको नॉन व्हेज आणि हो सामको प्युअर व्हेज. फक्त दाळ जाय तेका आनी कांय नाका. आनी हेका बिरयानी बी चिकन बी म्हाजे भशेन. पळया दोगूय बाबू आनी म्हाजे दिदी सामके बिजी खेळोवपाक. म्हाका आनी करिशाक सामके इग्नोर जाता. गाडयो म्हूण दाखयता आनी झाडां दाखयता. बाबू आनी पळय सामको मयंक. मनीशाक कळ्या व्हिडिओ घेता म्हणून दिसता तो पळयता पळय. दीदीन हांगा करिशाक टँक केला कारण तो च्या पिना म्हणून ताका स्पेशल गरम उदक थंड करून तेणी टँक केला कारण आतां पावस पडटा न्हू आनी म्हाका च्या नासतना म्हाका जायना. सो दीदीक खबर आसा सो तेका आनी विचारपा आनी ना की म्हाका कितें जाय तें. सो ते डायरेक्ट च्या करता. हांव आयलें की हे पळय च्या केली तेणी. 2 कोणा गो? हां एक बाबूक खंय. आनी आमी सामोसा हाडलेले येतना. सामोसा आनी च्या पिवपाची आनी करी टँग आनी सामोसा खावपाचो. सो आतां बाबू आनी शाणू आमकां तेंचें कलेक्शन दाखयता खंय कितें कितें आसा तें तेंचे कडेन. 2 वर्सां पयलींचो हाडून दवरला. 2 वर्सां पयलूचो खंय आनी ते बरें अशें सांबाळून दवरता सगळे. आनी हो शाणूलो कितें म्हणटात तेका? पिकाचू खंय एनिमी मारतो. आनी ते सगळे अशें बरें दवरता सांबाळून सामके. आनी कोणूय येयल्या न्ही भुरगीं तिंका सुद्दां दिता खेळपाक. आतां हे दोनी 2 वर्सां पयलूचे मरे. 2 वर्सां पयलूचो खंय घेतलेलो ते? बॉम्बे. बॉम्बे जिजू आमचो बॉम्बे आसता कामाक म्हणून ते बॉम्बे गेले दिसता. केन्ना गेले रे तुमी बॉम्बे? मे म्हयन्याक गेल्ले. तर तेन्ना थंय घेतलेलो तेंच्यांनी. आनी कितें कितें आसा तेंचे कडेन तांकां रे? उनो खंय ऑर्डर केले. ऑनलायन ऑर्डर केला. आनी हें कितें? दोनी सेम? सेमूच. हे पयलूचे दिसता मरे आनी हे नवे आसा दिसता. हे आमकां कळना खेळपाक. तुमी खेळटा न्ही रे? तुमकां कळटा न्ही? कलर्स 1 वर्स पयलूचे. ते आतां कित्याक यूज करता तू? काय ना दोला. केन्ना यूज करपाचो ते? बेश्टे केले ऑर्डर न्ही घेतलेले. पॉकेमॉन कार्ड. ती कितें कशी खेळपाची ती? नंबर गेम आसता तेंची. चड मारूं जाय. सो अशें तेंचें कितें कितें आसा कलेक्शन ते आमकां सुद्दां कळपाचें न्ही पूण तिंका सगळें खबर आसा खंय कितें कशें खेळपाचें आनी कितें बायनॅकुलर म्हणून वॉच म्हणून वॉच आहा मरे बय. वॉच ती कोणी हाडलेली जिजून? वॉच ते एग्जामी तुमकां उठपा रे. एग्जामी तिंका सकाळी स्टडी करपा लागून घेतले दिसता दिदीन. सो ते बरें उमेदीन सगळें दाखयता. तुमी बी पळया तुमचे हेचे कडेन आसतलें कितें कितें तुमचे कोणाकय आसतलें भुरगीं. करी शबय सामोसा खाता आनी टँग पिता आनी शाणू बीन सामोसा खाता आनी तेका च्या. आमकां सगळ्याक च्या फक्त करिशाकूच टँग ते. कशें आहा रे करीश सामोसा? बरें आसा? गरम आसा? बरें. आतां पावसान बी सामोसा खावपाक बरें न्ही. शाणूचे फेवरेट न्ही रे सामोसा? आनी कितें आवडटा तुका? दीदी आयले चटणी घेवन. आनी कितें आवडटा तुका? भजी आवडटा खंय? तेका तसलें आं भजी वडा फक्त वेज पूण बटाट आशिल्ले न्ही रे. आनी बाबू कितें आवडटा रे?
तो बिर्याणी लवर. हांव बी बिर्याणी, आमी दोगांय बिर्याणी लवर. चाय पियो सामोसा खावं अशें जालां सद्या आयता सिच्युएशन. दीदी घे ना गो, तूं घे ना. दीदी घेता खंय च्या, हांव घेता थंड जातली मागीर. सो मागीर मेळटा तुमकां. आतां हांव च्या घेता. हे पळया, हे आमचे धाकटे बाबून केला मनीशान, आनी हे मयंकान केला मरे. हे मयंकान केला. अशें तेंकां खूब बरें हॉबी आसा कितें कितें करपाचें. सो खूब बरें करता ते. आतां हे पळय कितें खेळटा रे, गेम खेळटा. आं गेम खेळटा खंय. हे पळया हे काय बरें कन्फ्युजन जाला. आनी आमचें तुमकां खबरूच आसा कितें जालां तें. गुलाब बी बरें जाल्या पळय. बरें जाल्या. तेणी खूब गार्डनिंग बरें केलां. दीदी सांगताली ते हांगा यो गो, कसलें झाड पण हांगा हें. म्हाका खबर ना. तांदूळ खबर आहा रे ना. आं दसणीचें खंय. हे दसणीचें झाड. हे गुलाबाचे हे तुवें दिल्ले ते मगो कुन्ना. कुन्ना ही कुन्ना खंय. म्हाका दिल्ले ते खंय तर गो. ते मोगरीचे हे पळय तुमचे. आनी हे कसले ते फुलावा कांदा. आं फुलावा घालता फुलावा. हां ते कितें असं फ्लेवर येवपाक घालता फुलावा. बरो फ्लेवर दिसता. हांवें केन्ना घालूं ना. तुवें घालता तूं. हां घालता खंय घालता. आनी हे मगो तेंचे पळय काय बरें गंजण जालां. खूब बरें जालां दोनी सायडीन. आनी आमचे तरी दोनी सायडीन बरें जालां. तेणी बरें कोण खायना न्ही ते बरें जाता. हे पळया करिलाचे बी झाड बरें न्ही. एमर्जन्सी यूज पडटा. आनी फोंड्या वचून बाजारात वचून हाडपाची गरज. तडका मारपाक बरें दिली. आनी एक मोगरेची झाड बरें व्हडलें जालें पळया झाड. फुलां केन्ना फुलताची चॉकलेट मे म्हयन्याचे पळय तळे येयल्या 2 आसा. हे पळय गुलाब हे दिल्ले ते म्हाका ते व्हायट. आं तेणी म्हाका रेड दिल्लो व्हायट. आनी हे पळय आं फायनली किरायते दिसले म्हाका. गंजना किरायते म्हणटाले न्हू. हे पळय किरायते. आनी हे ते बकोड्यो फातीन बी घालता पळय तो. आनी बरी फुलां बरी जाल्या. तेणी बरें केलां गार्डन. सामकी स्ट्रॉंग पिलर म्हाजे ते. तेजे बद्दल कितें सांगता पळय हांव ते कमीच. ते वर्ड्सान एक्सप्लेन करपाची कितें ते म्हाजे खातीर. सो आजचे व्लॉगान तुमी पळयला आसतले दीदी म्हाजे दीदी आनी तेजें गार्डनिंग बी. सो तेणी बरें केलां गार्डनिंग. आनी बाबूचे बी हॉबीज बी तुमी पळयला आसतले. स्केचिंग, पेन्सिल स्केचिंग आनी अशें क्रिएटीव वर्क बी करता ते. अशें आकाश कंदील म्हण मागीर आनी कितें अशें खूब क्रिएटिविटी आसा तेंचे दोगांचे हितून. सो तुमकां आयचो ब्लॉग आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा, सबस्क्रायब करा. थँक्स फॉर वॉचिंग. बाय बाय.